आमची माती आमची मनशां आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो हार्दिक स्वागत. वीक्षकांनो, फाटल्या लगभग 3 म्हयन्यांतावन हें कार्य तुमी टीव्ही पडद्यार पळयत आसात. आमच्या मातयेंत जल्माल्ल्या विविध शेतांनी परजळच्या फामाद जाल्ल्या देश विदेशांनी वस्ती करच्या हे हर क्षेत्रांनी यशस्वी जोडलेल्या जायत्या मनशांक आमी हांगासर हाडून तांच्या जिविताची सवालां जापी रुपार ह्या कार्याद्वारे तुमच्या मुखार उचार करचें एक ल्हान आनी सादें प्रयत्न आमी करते आसा. प्रत्येक एक कारण आनी इरादो आमचो आसा. आमी आमकां देव सोमेस्तांक असले एक चिंताप दवरून जिवंचो जायतो लोक आमच्या भोंवती आसा. पूण आमच्या जिवितांत आमी साधन करचें, आमी आपणावचें, आमी जोडचें आनीक जायतें आसा. हें चिंताप तुमचें थंय रुता करूंक, तुमच्या जिवितांत एक प्रेरण दिवच्या खातीर हें कार्य एक कारण जावन दी होच आमचो ध्येय जावन आसा. मोगाचेनो, आमची माती आमची मनशां कार्य पळयल्ल्या जायत्यांनी हाच्या विशीं होगली कुसान कास्केन मेळिल्ल्या वेळार आमकां शाबासकी पाठोवन आमची पाट तपडली आसा. आनी होच तुमच्या उतरांचो एक मानाचो, गौरवाचो, प्रोत्साह आनी प्रेरण दिवचो फुलांजलो म्हणून आमी लेखता आनी तुमकां ऋणी म्हणटा. मुखल्या दिसांनी हें कार्य चलता आसतना तुमची अभिप्राय, तुमची प्रतिक्रिया, तुमची सूचना आमी जरूर घेतले आनी ताका जाय ती वेवस्था माध्यमाद्वारे करतले. हें चॅनल दायजी वर्ल्ड 24/7 लोकां मेरेन पावोवच्या खातीर तुमचो सहकार आमकां गरज आसा आनी त्या खातीर ह्या बाबतींत तुमचो भरपूर प्रोत्साह मात न्हय आसतना पाठिंबोय गरज आसा. हेरांक तुमी प्रचार करी जाय म्हणली आशाय आमी व्यक्त करता आनी त्या द्वारे आमच्या जायत्या मनशांची तालंतां देणी ह्या माध्यमाद्वारे पावोवंक शकतले अशी आमची आशा आसा. आयच्या ह्या प्रसंगांत आमच्या सवय आसा आमच्याच मंगळुरांत जल्माल्लें एक तालंत कोंकणी संवसारांत परजळचें एक नखतेर. ज्या व्यक्तीच्या प्रेरणान आनी प्रोत्साहान म्हजेंय देणें फुल्लां म्हणून भोव अभिमानान हांव सांगूंक आशेतां. 600 वयर पदां ताणें रचल्यांत. 15 कोंकणी कवळ्यो वा CDs ताणें येदोळूच भायर हाडल्यात. समाजीक, धार्मीक नाटकां सवय जायते नटकुळे अशे लगभग 30 वयर नाटक ताणें रचल्यात. देश विदेशांनी आपली संगीत कार्य ताणें सादर केल्यांत आनी येदोळूच 40 आनी 7 47 नायट कार्य ताणें सादर केल्यांत. ताच्या देण्या शातेक मानवून जायते प्रशस्त्यो आनी पुरस्कार ताका लभल्यात. संदेशा कला प्रशस्ती, कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादेमीचो पुरस्कार, तितलेंच न्हय आसतना 2 विशेश बिरुदां ताका लाभल्यांत. कॅनरा कला संकेत आनी कोंकण कलाश्री. विल्फिनायट पंगडांत तो आसून 170 आनी 5 कार्यावळींनी ताणें क्रियाळ पात्र घेतला. आनी तितलेंच न्हय आसता कॉस्मीक रेस मंगळुरांत 30 आनी 7 वर्सां तावन वेस्टसच्या संगीत पंगडाचो एक स्थापक सांदो करावळी कोंकण्स मंगळूर हाचो कार्यदर्शी जावन वावुरते आसा. आमच्या सवय आयच्या प्रसंगांत आसा कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा. तुका ह्या प्रसंगाक हांव स्वागत म्हणटा. देव बरें करूं लेस्ली तुका. तशेंच सर्व प्रेक्षकांक, कोंकणी कलाभिमानींक, कोंकणी मोगींक, सर पळोवप्यांक, आयकोप्यांक म्हजे प्रणाम. क्लॉड, तुवें कलाकार जावन फूल टायम ही व्याप्त धरच्या फुडें तूं कसली व्याप्त करून आसुल्लोय? हांव म्हजें हायस्कूल शिकप समतच ITआयंत एअर कंडिशन रेफ्रिजरेशन कोर्स केल्लो. त्या उपरांत मंजोग म्हळ्यार संस्थांत हांव एअर कंडिशन रेफ्रिजरेशन टेक्निशियन जावन वावुरलो. उपरांत फ्रांसन म्हणल्या एका संस्थांत सेल्स रेप जावन कामी केलां. बरें. त्या मदें म्हजी संगीताची व्याप्ती हांवें हातीन धरली. आनी उपरांत म्हाका भोगलें की म्हाका हिस्स व्याप्त चड पसंद जाली संगीत पंगड. आनी संगीत पंगडच हांवें हातीन दवरलो आनी तीस
म्हजी व्याप्त हांवें मुखार सुनवेली. वय आज एक संगीतकार जावन फूल टायम कलाकार जावन तूं जियेत आसाय. वय बरें, तुका पदां घडोवंक आनी नाटक रचोवंक प्रधान कारण कोण या प्रेरण कोण? हांवें अभिमानान सांगयत म्हाका अवकाश मेळ्ळो बिंदूरच्या कातोलीक मिनताच्या संघातावन. म्हज्या तरण्या प्रायार थंय सांजो जावन आसतना सबार तातूंत संगीतकार नाटकीस्त आशिल्ले. तांच्या प्रेरणाद्वारी म्हाका अवकाश लाभलो आनी हांवें पदां घडोवंक प्रारंभ केली, नाटक बरोवंक प्रारंभ केलें. अशें मागीर आनी एक हांवें सांगचें तर संगीत रंगात म्हजो बापूय आदी क्रिस्मसाचो खेळ घालतालो आनी त्या खेळा खातीर तो पदां रचतालो. बरें, ताजें प्रेरण म्हाका आसलें. वय ह्या दोन संगती खातीर तुका ह्या तुज्या कला वावराक प्रधान जावन बुन्याद जालें आनी प्रेरण लाभलां. वय मागीर बिंदूचो एड्रॉड पयलें म्हज्या पदांक म्हाका पदांक ताळे घालची एक तोळ तितलो अनुभव नासलो. तोळ हांवें पदां करची आसली, ताणें ताळे घालचे आसले. उपरांत हांवूच पदांक ताळे घालूंक शिकलो. थंय मागीर हांवें तें मुखार सुनवेलें. आनी नाटकांत तोळ आमच्या कॅथलीक एक्शन लिगांत ऑस्टिन प्रभू आनी देवादी जॉन डिसोजा ते आसले. तांचोय म्हाका भरपूर सहकार आनी प्रेरण मेळ्ळां. नाही, तूं कला पयलीं या तुजी वृत्ती दवरच्या आदीं तुज्या जिविताचो शेवट कितें आसलो? जिणेंत कितें करीजे, साधन करीजे म्हणून तुजी आशा आसली, सोपान आसलें? म्हाका सोपान एकच, कोंकणी कला सेवा, कोंकणी कलाकार जावन हांवें वावर करचें म्हणली म्हजें सोपानच आसलें. बरें, तुज्या जिवितांत या तुज्या कला पयणार या तुज्या वृत्तीच्या जिवितांत तुज्या कुटुंबाच्या जिणेंत आज पर्यंत तूं एक अवलोकन करशी जाल्यार तुका चड निराशात जाल्लें या निराशेक पावुल्लें घडीत आसा, वा तुज्या जिवितांतलें एक दुरंत म्हणून तुवें लेखिल्लें खंयचें आसा जाल्यार आमकां सांगीत की. दुरंत म्हणना, पूण निराशा म्हणली एक फावटी जाल्ली म्हाका एक सोपान आहलें. तें जाल्यार आमच्या त्या प्रायर सर्वांक एक सोपान आसलें, आमी गल्फा वचाचे आनी इल्ले पयशे जोडीचे, आमचें म्हणलें घर जायचें, आमचें म्हणलें कुटुंब जायचें. तशें आमच्यात एक कुटुंबाची म्हणजे आनी आतां ती देवादीन जाल्या, तिणें म्हाका एक विजा धाडली. तशें म्हजें पुरा काम सोडून हांगा आसल्या कामाक रिजायन दिवन हांव एका बऱ्या दिसा बागे दिसा घरांत हांव बड्याचें कार करून सगळे कुटुंबांक वचून बेसांव मागून मिलार इगर्जे वचून मागून तेन्ना मुंबय गेलो. मुंबय मागीर कितें ग्रासाराक म्हणजे विजा कितें जालें म्हूण म्हाका घुसतना 1 म्हयनो रावलो आनी तशेंच पाठे गेलो. पूण तितली निराशा म्हाका म्हज्या फुडल्या म्हज्या ह्या कला पळयणार म्हाका ती एक आदार जावंक पावली म्हणत. थंयच्यान हांवें ही कला मुखार सुरू व्हरूंक प्रारंभ केलें. नातर आज हांव गावपी जातो ना, बरोवपी जातो ना आनी ह्या क्षेत्रांत भोवशी आसतोय ना. बरें, त्या एका निराशेच्या वेळार तुवें आशा सोडिनाशें मुखलें पॉयंट धरच्या खातीर एक आशावादी जावन काडलेल्यान कोण आज तूं कलाकार जावन कोंकणीन परजळताय न्ही. भोव बरें. तूं आदीं आमाल पियोणें सेवतालोय, हें एक सत तुज्या जिविताचें. पूण तें आमाल पियोणें सोडूंक तुका एक प्रचोदन खंय तावन लाभलें या प्रेरण कोण, कारण कितें म्हूण सांगीत की. आमाल पियोणें पिवची तो एक वेळ काळ, ती एक प्राय. आनी तो वेळ आमी आमचो संगीत पंगड आसलो आनी तो वेळ पुरा ही सोबाणां फांत्या आमचेर आसतालीं आनी तो वेळ ही एक संवय जावन गेल्ली. मागीर उपरांत म्हाका भोगलें की म्हाका म्हजोच म्हणलो संवसार जायचे, म्हजोच म्हणलो फुडार जायचे, देखून हांवें एक तीर निचेव गेलो. तूं जास्त स्वप्रेरणान तुवें निचेव केलोय न्ही. भोव बरें. क्लॉड, तूं आमवाल पियोणें सेवता आसतनाय पदां घडतालोय, पियोणें सोडल्या उपरांतय तुवें पदां घडल्याय. पूण ह्या दोनी पदां घडणेच्या रचने वेळार ह्या दोनी एका वर्गांत तूं आसून पदां घडता आसतना तुका कांय फरक भोगिल्लो आसा गी, कांय तातूंत प्रभाव भोगिल्लो आसा गी? ना, खंडीत ना. कित्याक म्हळ्यार जायत्यांनी म्हणलें आमी आयकलां, सोरोप येत आसतना मनीस क्रिएटीव आसता, जायतें इन्स्पिरेशन मेळटा,
अशें सांगतात पूण ह्या विशयान तूं कितें म्हणटाय ना म्हाका तशें खंडीत बगूंक ना बगूंक ना ना जेन्ना म्हाका एक खंयचें कार्य या खंयचो नाटक करीत म्हण बगतालो तो वेळ म्हजे भितर असलो स्पिरीट जागो जातालो आं आनी हांव म्हजें कितें जें कितें या नाटक रंगान जावं दी या साहित्य रंगान जावं दी या संगीत रंगान जावं दी म्हणजे काम कितें काम करूंक आसा वावर करूंक आसा हांव करून वयतालो म्हाका तातूंत कितेंय फरक दिसूंक ना नेंगी होय आमाल पियोणें सोडलेल्यान तुका चड साधन करूंक जाला म्हणून तुका बोगलांगी खंडीत जावन खंडीत जावन भोव मोगाचें न्हू आज आमच्या कोंकणी संवसारांत तुमी पळयल्यार जायते कलाकार आमाल पियोण्याच्या ह्या एका तुरबाकपणाक लागून आपलें देणें आनी आपलें जिवीत विबाड करूंक शकल्यात आनी हांगासर आमकां प्रेरण आसा आमाली म्हळ्यार तो मनीस रस्त्यार पडाचें म्हणली गजाल न्हय हांगासर कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा त्या पावंड्याक पावूंक ना तरी खंय की एक पाठींग गुवन आपल्या जिविताचें पैण आपल्या जिविताचें मॅट आनी वाट एका विंगडच तरान घेतलेल्यान कोण ना आज तो परजळटा आनी हें आमाली जावन जियोनच्या मनशांक प्रेरण जावं अशें हांव मागतां क्लॉड तुवें कोंकणी संगीत संवसारांत पसंत केल्लो ह्या खंयच्याय हेर भाशांनी तुका प्रेरण दिल्लो गावपी आनी संगीतगार कोण दुसरो कोणूच न्हय कोंकण गोकुळ देवादीन विल्फेरे बी बस ओके तो तुजो प्रेरण कित्याक म्हणून तुवें एक प्रत्येक कारण सांगीत गी हांव ह्या संगीत रंगाक प्रवेश जाताना थोडी पदां हांवें घडलीं पूण कितेंय तातूंत हांव मुखार वचूंक नासलो थोडी निराशा म्हाका आसली तो वेळ म्हाका विल्फ्याबाची म्हळ्यार पदां आयकून हांव कळीत आसलें ताजें एक खंयचेय नाटक पदां जावं दी या नायट जावं दी हांव खंयचेय सोडनासलो पूण हांवची ते फावटी तांगेर हांव पावल्या वेळार ताणें म्हाका सांगिल्लें तुवें पदां घडची रीत बरी आसा आनी तुवें तेंचे विशय बरे आसात देखून तूं हें तुजें देणें तूं विबाडी नाका आनी तूं मुखार वचून वच आनी तुका कवळी काडूंक जाय जाल्यार कितें सहकार जाय आर्थीक सहकार जाय जाल्यार हांव दितां अशें म्हजी पयली कवळी ताज्या उत्तेजनान हांवें म्हजी पयली कवळी भायर काडिल्ली वय भोव बरें तर तो तुजो प्रधान प्रेरण नेंगी तुवें कोंकणी कलेक वेंगच्या बदलाक वृत्ती धरली जाल्यार तूं तुज्या जिवितांत उन्नती जोडूंक शकतय म्हणून तुका केदाळे भोगल्लें आसा गी ना खंडीत ना भोव बरें भोव मोगाच्या विक्षकानो आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग क्लॉड डिसोजा आमी मुंदरून व्हरता आसतना तुमच्या मतीक एक जरूर भोगतलें आमच्या पवित्र पुस्तकांतय ताचो उल्लेख आसा आमकां दिल्लें देणें तें कळशेपणां दवरचें न्हय बगार 4 जाणांक उजवाड फांकोवच्या बरी तें उजार करचें आनी हें उतार क्लॉड डिसोजान आपल्या जिवितांत सत केलां तितलेंच न्हय जिखचें म्हळ्यार हर एक पावटी पयलें येवचें न्हय बगार आदी आमी केल्ल्या साधना प्रास एक मॅट मुखार काडचें आनी वयर पावचें आनी हेंच जावन दी प्रेरण उदें येवच्या कलाकारांक आनी हें कार्य पळयतल्यांक क्लॉड डिसोजाक आयकतल्यांक भोव मोगाच्यानो सवालांचो दाळो मुंदरून व्हरच्या फुडें एक ल्हान विराम हांव दितां परत आमी फाटीं मेळया ह्या प्रसंगांत आमची माती आमची मनशां ह्या कार्यांत आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा आमी मुंदरून व्हरया क्लॉड आजकाल म्हणजे फाटल्या थोड्या वर्सांनी तुजी नायट कार्य उणी जाल्यांत पदां घडचीं उणी जाल्यांत कितें गजाल वा कारण कितें म्हूण तुवें प्रत्येक जावन सांगीत गी एक हांवें कारण दिवचें तर आमचो वृत्तीपर संगीत पंगड म्हाका सबार नायटांक आव्हान आयिल्ली आतां 50 सालां कितें जाल्यात पूण येदोळू हांवें ती आव्हानां स्विकार केल्लीं तर म्हजे उण्यार उणें पावण शेमणी संगीतकारी जाती आसली पूण आमकां ती आव्हानां येवची सडावत ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर आनी त्या वेळार आमचो संगीत पंगड कॉस्मिक रेस आमी म्हळ्यार म्हज्या संगीत पंगडांत म्हज्या नायटान जावं दी ह्या संगीत पंगडांत जावं दी आमी तेच कलाकार आसा बरें संगीतकार बरें तशें म्हाका खंयचीं आव्हानां स्विकार करूंक
कश्ट मारतात त्या म्हळ्यार अभ्यासाक आमकां वेळ पावना कार्य जाय आसच्या प्रमाणे दिवंक जायना म्हळ्यार आमचो संगीत पंगड तुका कोता सांगू वय 30 आनी 7 वर्सां जावन आमी वय. वो संगीत पंगड चलोवन व्हरता वय आनी आमकां आतां जाल्यार ती तीस एक स्टँडर्ड या मट्ट स्टँडर्ड मट्ट आमी दवरून आयल्या वय आनी आमकां एका वर्सा पयलें त्या सिजनांत एका वर्सा पयलें आमकां खारी बूक करता आमी वय आतां आमकां 2015 इसवेची डिसेंबराची खारी येदोळ दिसा आमकां तो हप्तो आमकां येदोळ सामार्थ आमी केला वय तस जाल्या वेळार आमकां अली संगीतकारी काणकोण इल्ले कश्ट मारतात वय बरें तुज्या जायत्या नाटकां मदें ह्या नाटक कृत्यां मदें खंयचो नाटक तुका चड तृप्ती दिवंक शकला म्हाका धार्मीक नाटकां पैकी बापा तांकां मोक्षी बरें तो एक विभिन्न रितीन हांवें केल्लो 14 सेसांवां आनी 14 सामाजीक दृश्यां काणये रुपार सांगाता एक संबंद हाडचेच आसलें त्या उपरांत सामाजिकांत सांगचें तर मिरसांग सोदूर मिरसांगे तूं एक विभिन्न रितीचो नाटक नेंगी भोव बरें तुज्या धार्मीक नाटकांक सादर करूंक या रचूंक या तुका बरोवंक खंयच्याय रितीर प्रेरण जाल्लो व्यक्ती कोणी आसा गी खंडी जावन देवादीन प्रोफेसर आल्बन कास्तेलीन आल्बन मेस्त्री आल्बन मेस्त्री भोव बरें एक सादो खालतो आनी श्रेश्ठ मनीस तो न्हयच क्लॉड डिसोजाच्या दिश्टीन बगार म्हज्या दिश्टीनी आनी आज हांवें ताचो वर्त्या अभिमानान ह्या वक्ता उडास काडूंक आशेता देवादीन आल्बन कॅस्तेलिनो वा प्रोफेसर आल्बन कॅस्तेलिनो भोव बरें तुज्या काळजामोनाक नाटवाल्लो मेसवाल्लो नट कोण कोंकणी रंगमंचार खंडी जावन चार्ली शिकेर चार्ली सिकेर आमी ताका मोगान च्या म्हणचें आमचो च्याच तो भोव बरें चार्ली सिकेर एक मालगुडो कलाकार एक प्रबुद्ध नट आनी शातिवंत नट जायत्या नाटकांनी हेळिल्लो आनी यशस्वी जाल्लो भोव अपुर्बायन सुमधूर उडास आमी ताजोय काडटा तुज्या पसंदेचो निर्देशक कोण आनी खंयच्या कारणा पासत तुवें सांगिता गी निर्देशक एक निर्देशकाचें नांव उल्लेख करना हांव कित्याक म्हळ्यार म्हाका पसंद जाल्ले निर्देशक एक देवादीन एडवर्ड कॉड्रसाम आनी आमचो मोगाचो देवादीन मिकमॅक्स बरें तशें आतां म्हजे संगी आमचे संगी आसचो डॉल्ला मंगळूर भोव बरें कित्याक म्हळ्यार तांच्या हाताखाल हांव नटनांत इल्लो हेळ्ळां बरें तशें जाल्यार हांव केदाळे तांकां मानता भोव बरें आनी खंयचेंय प्रत्येक कारण आसा गी तुका ते निर्देशक पसंद जावंक कसली एक तांत्रीक गजाल टेक्निकल गजाल वा खंयची वय त्या तेगी निर्देशकाची विभिन्न शैली. विभिन्न शैली वय ओके भोव बरें पूण तेगी सादे बोळे बरें खंयचेच रितीची ओडवी काय नासलेले वय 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 भोव बरें आज कोंकणी रंगमंचार ह्या हेर नाटक क्षेत्रांनी नव्य नाटक मॉडर्न थिएटर आनी सांप्रदायीक शैलीचे ह्या ट्रेडिशनल पॅटर्नाचे नाटक आमी पळयता तुका खंयचे नाटक चड आवडटात तुवें सांगिता गी हांव दोनी पसंद करता बरें नव्य शैलीचेय हांव पसंद करता तशेंच सांप्रदायीक शैलीचेय हांव पसंद करता पूण म्हाका नव्य रितीच्या नाटकांनी तरबेती ना तातूंत तरबेती जाल्यार मात आमकां तातूंत त्या क्षेत्रांत मुखार वचीत येता तशें जाल्यार हांव सदांच सांप्रदायीक शैलींच त्या नाटकांनी मात्र वावर करनासा न्हय गे भोव बरें तुज्या कला पळयणार सगळ्या तुज्या जिवितांतल्या कला पळयणार आरंभतावन ह्या दिसा पर्यंत तुका दादोसकाय दिल्लें गणीत खंयचेंय आसा गी एक गणीत मानशेर या मानशे भायर या सभेर खंय सरी सादारण कितले वर्सां म्हणून म्हाका उडास येना 12 वर्सां पयलें आमी एक कल्याणपूर काजाराक आमचे संगीत पंगड व्हरून गेल्ले बरें त्याच दीस आमचे दानपरां हे काजाराचो संभ्रम आसलो आमकां थंय संगीत खेळोंक आसलें मागीर त्या उपरांत आमकां सांजेर आमच्या संगीतकारांक म्हाका न्ही संगीतकारांक आनी आमचे सावंड सिस्टम क्रिस्टीक ताजे सावंड व्हरून नाराव वचूंक आहलें बरें ताजे नारावेंत विल्फी नायट आहली आनी म्हाका थंय जावन एकल्या फाटी येवन त्या वेनार हांव नारावाई पावलो बरें थंय संगीताची तयाराय नायटाची तयाराय जावन आसली संगीतकार पुरो आसले
ते कॉंगो कली आसलो हां त्या दीस कितें की कॉंगो हाडला हां कॉंगो केल्सो मनीस ना हं, मागीर वेलफेअर अशें हांव उलयलो हं, कॉंगो प्लेयर कोणी ना ना गे मनीस आसलो हां ना तूं खेळटाय गे म्हणालो हां म्हाका हे पडच्याक कितें गे हं, बेन दिसलें विल्फेन हेटा कॉंगो खेळचें म्हळ्यार व्हडली गजाल हां त्या काळार त्या काळार हं, जायत म्हळें बरें आनी त्या दिसा म्हाका इतली दादूसकाय जाल्ली हां ती विसरूंक जायना तली न्ही गे अपेक्षीन अशें मेळिल्लें फळ आमच्या हाताक मेळटाना काळजा मनाक एकारे तिची तृप्ती आनी दादूसकाय जरूर भोगता भोव बरें तुज्या कला जिवितांत तुवें नांव विसरोंचो तसलो एक व्यक्ती आसा तर कोण खंडी जावन कोंकण गोकुळ वेलफेअर बिंबस देवादीन तोच वय तुज्या जिवितांतलो अमर वय, व्यक्ती वय, वय. तुज्या जिवितांत चड दादोसकाय दिल्लें श्रेश्ठ कार्य आसा तर खंयचें म्हूण सांग येता गे खंडी जावन 100 वेलफेअर नायट 100वी वेल्फेअर नायट जी सालुवीस कॉलेजीच्या मैदानार जाल्लेली न्ही गे ओके ताका कांय प्रत्येक कारण आसा गी तुका ती दादोसकाय भोगूंक तें कार्य त्या एका रितीचें आसलें वय. त्या दिसा इतलो लोक भरलो आनी कितलो लोक त्या मैदानार आसलो की तितलो लोक त्या दिसा फाटीं गेल्लो आनी एक विशिश्ट रितीन तें कार्य सादर जाल्लें भोव बरें क्लॉड तुज्या कला वावराचेर ह्या कला देण्याचेर तूं एक अवलोकन करशी जाल्यार तुका आनीक साधन खरी तें खंय सर्गी एक फाटी पडलाय अशें एक बोगुल्लें बोगप तुका आसा गी खंय सर्गी आपूण फाटी रावला म्हणून एक बोगुल्लें आसा गी हांव पाटी रावोंक ना येदोळ खंय अवकाश मेळटा थंय अवकाश गळसून तसां भोव बरें भोव बरें नायट कार्य लिवणी जाल्यार तरी पूण आतां नाटक गरजेक नाटक बरयतां नाटकुळे बरयतां या पदां घडटा कोवळ्यो मात्र आतां लिवण्यो जाल्यात न्ही गे आतां म्हळ्यार आतां परिस्थिती तशी आसा की प्रायोजक नाटल्या आमकां कोवळ्यो काडूंक भारी कश्टांनी जाला भोव बरें आनी कवळ्यो काडल्यो जाल्यार हात उलपूंच तसली वय, परिस्थिती वय. आसा मोगाच्या विक्षकानो काळजा मनांतली बोगणां आमच्या मुखार उतरायत आसतना हांगासर परत आमच्या प्रेक्षकां लागीं सांगूंक आशेता आज कोवळ्यां विशयांत वा सीडी विशयांत जायत्या संगीतकारांक एका रितीची निराशा आसा आनी हाका प्रत्येक कारण संगीत पसंत करिनात म्हणून न्ही लोक संगीत पसंत करता पूण कोवळ्यो नव्यान मोलाक घेवच्या बदला आमी डुप्लिकेट करता MP3 या इतर तांत्रीक गजाली वापरून त्या कोवळ्यांक फावो तें संभावन या प्रतिफळ आमच्या संगीतकारांक मेळना त्या देखून असल्या असहाय्यक परिस्थितीक आमच्या कलाकारांक हाडिनाशें तांकां तितलो प्रोत्साह आनी प्रेरण आमी दिवया हेंच एक कालतें प्रार्थन हांव तुमचे लागीं करतां आनी एक अपुर्बाचें उतार तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां फाटीं पळय अनभोग मेळटा फुडें पळय भरवसो चडटा भोंवती पळय वास्तविकता दिसता आनी तुकाच पळय पातयणी चडता हें उतार कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजाच्या जिवितांत सत कालत्या आनी शेगुणांचे मनीस ह्या संवसारांत श्रेश्ठ जातात आदल्या पुरातन ग्रंथांनी आसात आधुनीक लेखक कितेंच बरयतात स्वाभावीक जावन हर एका मनशाच्या उतरांनी भाशणांनी घोशणांनी आमी आयकता कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजाच्या जिवितांतलें हें उतार सत म्हणून हांव लेखतां आमची सवलां मुंदनून वरच्या आदीं एक ल्हान विराम हांव तुमकां परत दितां परत आमी फाटीं मेळया आमची माती आमची मनशां हो प्रसंग कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा सवय आमची माती आमची मनशां आयचो प्रसंग कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा सवय आमी मुंदरून व्हरया क्लॉड तुज्या जायत्या कोवळ्यां मदें 2 कोवळ्यांचो हांव उल्लेख आनी विभिन्नता दाखोवंक आशेतां पयली आसा रोस आनी ब्रास ही एक विभिन्न कोवळी संगीत आनी बँड सांप्रदायीक आनी आधुनीक ह्या 2 गजालींच्या एका वंदवणेन भायर हाडिल्ली त्याच सोवे एका काळार बायला स्वरूप घेत आसतना लोकां मुखार जावच्या वेळार बायला कोवळी काडिल्ली आनी ह्यो दोनी कोवळ्यो त्या वेळा ते कित तुवें भायर काडिल्ल्यो आनी त्यो हिट जाल्ल्यो न्ही गी हातूंत
तुज्या देण्याचो तुज्या शातयेचो कितलो वांटो आसा तुका कशें भोगलां आनी कितें प्रतिक्रिया मेळिल्ली आसा म्हाका रोस आनी ब्रास ही कोवळी काडूंक प्रेरण ही आलोचना म्हज्या मतींत घाल्ली म्हजो इश्ट आशीत पिंटो. आं ताणें अशें एक सांगिल्लें तो तें संदेशान रेकॉर्डिस्ट जावन आसलो. ताणें सांगिल्लें आतां ओवयांच्यो आयल्यात थोड्यो खाली ब्रास बँडाच्यो आयल्या पूण आमच्या सगळ्या रोसाच्या एका सोबाणांची तातूंत ब्रास बँड या व्हंकलेच्यो ओवयो न्हवऱ्याच्यो ओवयो रोसाक गांवच्यो आनी थोडे वेर्स आनी थोडीं बँडां संगी म्हणची पदां तीं परा घाल्यार कड्डी जावन लोकांक पसंत जायत म्हूण ताणें सांगिल्लें हें म्हाका बरें म्हूण दिसलें. मागीर हांवें ह्या विशयान फुडलें मॅट काडलें आनी प्रत्येक जावन कितें म्हळ्यार आतां आमच्या गांवांत न्हय तरी भायल्या गांवांत थोडे पटी हे तुज्यो ओवयो जावन दी वेर्स जावन दी या ब्रास बँड जावन दी आनी सीडी आसल्यार वस्तू तांकां उपकारा पडटा तांची कारी सोबाणांक वय वय जाय आसच्यो ओवयो म्हणटले आनी सुक्त रातीन ओवयो म्हणच्यो आज आमकां उण्यो दिसतात ही एक सांप्रदायीक भोव अपुर्बाची गजाल कितली सोबीत गजाल पूण आज आमच्या रोसा कार्यांनी ओवयो म्हणची आसनात कांय म्हणची आसात जाल्यार स्पर्धात्मक जावन म्हणटा आसतना लाका वयर म्हणची आसात पूण जायते फावटी आमी पळयता ओवयो म्हणच्यो नात आनी ह्या वाका हांव चिंता ही एक कोवळी वरदान तशी लोकांक लाभल्या न्हय गी बायला कोवळे विशयान तुका कशी प्रतिक्रिया राबल्ली आसा बायला म्हज्यो हांवें एकदम अशें 5 बायलां कोवळ्यो काडल्यात बरोबर आहे ताका लोकांतल्यान बरो म्हाका सहकार मेळ्ळा आनी तातूंत हांव म्हाका सलवणूय लाभोंक ना न्हय गी वय ताका हांवें कोणें प्रायोजकी काणकोण आसतना केल्ल्यो एका बायलाक मात प्रायोजक मेळ्ळो म्हाका उरल्याक हांवेंच तुज्या स्वंत विनियोगान केल्ल्यो पूण तातूंत म्हाका कितें हांव नश्टार पडोवंक ना न्हय गी बरोबर आहे आदीं आमच्या नातालांच्या फेस्ता वेळार क्रिसमसाच्या फेस्ता वेळार नातालांचो खेळ आसतालो हो एक सांप्रदायीक जावन देंवन आयिल्लो एक प्रकार आनी तातूंत क्लॉड डिसोजाच्या घरांत हांव नातालांचो खेळ सुट्टालो आनी म्हाका उडास आसा हांवें जायते फावटी त्या नातालांच्या खेळांत पात्र घेतला ही एक सोबीत गजाल प्रत्येक जावन आमच्या बेंदुरांत तांच्या घरांत हांव तो नातालांचो खेळ सुट्टालो पूण आज काल आमकां तो खेळ पळोवंक मेळना ह्या बाबतीन ह्या जिन्सी कांय चिंतल्लें आसा की ताका एक रूप दिवंक ताका एक जीव दिवंक ते कला जिवाळ करूंक कांय तुवें चिंतल्लें आसा की तशें कांय ना पूण आतांच्या ह्या परिस्थितींत आमकां नातालांचो खेळ कळोवंक त्या सिजनार कोणूय मेळना पुरा काजारांच्या हातूंत तांच्या जे व्याप्तींत पुरा बिजी आसात न्हय गी तशें जाल्यार मस्त कश्ट जातात न्हय गी पूण आमी थोडे पटीन घालें गेला आमच्या लक्षिल्या कुटुंबाची लक्षिल्या मनशाची रोस आसल्यार ते डिसेंबराच्या त्याच म्हयन्यांत आसल्यार आमी त्या जाल्यार ती झळक ती क्रिसमस खेळाची आमी दाखयता सबार कडेन केल्या आनी ती लोकांक पसंत केल्या कोंकणी संगीत संवसारांत आज संगीत घरा मदें तांतल्या तातूंत पदां घडणाऱ्यांच्या मदें 2 वर्ग म्हाका दिसतात आनी हे सत पयलो आदल्या आमच्या गावप्यांचो वर्ग पळया ते पदां घडताले ताळो रचताले संगीत कार्यांनी ह्या संगीत नायट कार्या द्वारे पदां सादर करताले कोवळ्यो काडताले आनी एक लोकां मेरेर ह्या लोकांच्या समोर एक आयकन तशें उबे आसले आयच्या परिस्थितींत पळया फालाणो एकलो उतरां दिता बोलतोस एकलो ताका ताळो बसयता फालाणो एकलो संगीत दिता आनी कोवळी काडसो मनीस सडाव ते गायन मात करता हें सत ह्या 2 वर्गांक तुलन करता आसतना कोंकणी संगीताचो फुडार तुका कसो दिसता वय तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आजकाल ते एक फॅशन जावन गेलां पूण हातूंत हांव चड तांकां दुरसोंग वचना कित्याक म्हळ्यार आतां आजकाल हे कोवळ्यो उणें जाल्ल्या ह्या काळार ते कितें मेहनत काडटात कितें तरी तांची आमी पाठ तपडी जाय या तुगे शाबासकी पाठय जाय प्रेरण दी वय पूण आमचीच पदां आमचेच ताळे आमी सादर केल्यार ताका चड मोल आसा चड मोगाच्या न्हू ही गजाल सूक्ष्म तरी आमी अवलोकन करूंक गरज आसची आदल्या गावप्यांनी काडलेली मेहनत तांची तांक पळया उतरां घडची थाळे बसोवचे आनी गायन करची ही त्रिभाषा वा 3 रितीची देणी आसचे आमचे संगीतगार क्लॉड डिसोजा तसले जावन दी ते प्रेरण जोडून जेरोम हेनरी विल्फ्री बेंबस असल्या तावन आपणावन फुडें आयिल्ले मेल्विन पॅरिस असले श्रेश्ठ जायते गावपी आसात तांकां आमी निजायकी सलाम करूंक फावो आनी हांव चिंता तांकां लागून
आमची आ संगीत कला जिवाळ आसा, देश विदेशांनी प्रख्यात आसा. क्लॉड, प्रस्तुत सीडींचो वा कवळ्यांचो विक्रो कसो आसा? तुमकां ह्या बाबतींत फुडार कसो दिसता? तुवें ताजे विशयी उल्लेख केला तरी कांय थोडी स्पश्टता दिवी येता गी. हांवें येदोळ सांगल्या प्रमाणे आनी आतांच्या काळार ह्यो कवळ्यो करच्यो बारीक कश्टांनी जाला. कित्याक म्हळ्यार एक कवळी आमची विकून येतना थंयसर 100 पायरेसी जातात, म्हळ्यार आमचे डुप्लिकेट जातात. आनी तो हळू तातूंत कोण निर्मापक आसा त्या कवळेचो ताका तातूंत घाल्ले पयशे काडूंक कश्टांनी जाता. न्ही वय तशें जाल्ल्यान ताका निराशा चड भोगता. निराशा भोगता. बरें. तुज्या पदांचें एक अवलोकन करता आसतना उडत्या ताळाची, फास्ट नंबर्स या फास्ट बिटाची पदां सेंटिमेंटल पदां परस चड आसात आनी ती चड हिट जाल्यांत. ह्या तुज्या उडत्या पदां फाटल्यान तुका कांय प्रत्येक कारण या प्रेरणा आसा गी? ना, हांव पयलीं ल्हान थावन जाल्यार म्हाका उडतीं पदां म्हळ्यार चड पसंद येची. न्ही गी. वय हांवें संगीत कार्यान जाल्यार उडतीं पदांच गावची. थोडे नाचोवन गी या कितें नटन करून गी तसलीं पदां तुका म्हाका चड ओम जातात. आनी ती तुका वर्ग जाता, तुज्या कलेक, तुज्या सादारपणाक चड वर्ग जातात. पूण सेंटिमेंटल पदां हांवें सभार घडल्यात हांव चिंता हांवें संगीत स्पर्धा खातीर फिरकेजो संगीत स्पर्धा खातीर 30 तावन 40 पदां वेगवेगळ्या विशयांचेर सब्जेक्ट्साचेर आमी मस्त पदां घडल्यात. आनी म्हाका एक तृप्ती आसा की हांवें घडलीं ती सर्व पदां की आमच्या फिरकेची तावन जावन दी या आमी खंय तरबेती दिला त्या फिरकेची तावन दी, हर एक म्हज्या पदाक पयलें भोवमान लाभलां. वय बरें. ती तृप्ती म्हाका आसा. न्ही बरें. तुज्या कला जिवितांत तुका कोणा तावन चड पाठिंबो लाभला, प्रेरण मेळ्ळां, प्रोत्साहन लाभला? म्हजे इश्ट, तुज्या इश्टा तावन. बरें. म्हजे मोगाचे इश्ट, बरें. म्हजे अभिमानी. न्ही वय तांच्या तावन तुका चड लाभला. वय बरें. मागीर कंडी जावन म्हजें कुटाम, म्हजी पतीन मारी, मागीर म्हजे 2 दोळे, म्हजे दोगां धुवो मौशपी आनी मेलिसा. बरें. तुज्या कला जिवितांत ह्या कला संवसारांत तुजें फुडलें योजन या सोपान कितें आसा तर तुवें आमकां सांग येता गी. फुडलें सोपान म्हजी आतां 50वी एक संगीत सांज लागीं येवच्यार आसा. ते एक तिके नव्याच तरेन सादर करचें म्हणून म्हजी एक आशा आसा. बरें. पूण ह्या वर्सा म्हज्या अस्काराक बरें फाल्यां आशिल्ल्यान ह्या वर्सा म्हाका त्या दिशी मेटा काडूंक जायना. देखून फुडल्या डिसेंबरांत करचें म्हणून हांवें येवजिलां. तुजें योजन आसा. बरें. 50वी संगीत कार्यावळ दबाजान करचें योजन ताच्या मोतींत आसा आनी ताका प्रेक्षकांचो कलाभिमानीचो पाठिंबो जरूर जावन लाभतलो असो एक भरवसो उसारता. फाटल्या 30 आनी 7 वर्सां तावन कॉस्मिक रे संगीत पंगड आसा आनी तातूंत तुमचे आदले संगीतगार जायते आसात आनी नव्यान आयिल्ले संगीतगारूय दिसतात, जावं ते गावपी या म्युझिशियन्स. आदल्या संगीतगारां आनी आतांच्या संगीतगारां मदें तुका कसलो फरक दिसता? आदल्यान थंय आसलेतली सोंसणीकाय आतां आसा गी, आदल्या कडेन आसची मेहनत घालची तांक आतां आसा गी, तितली पुरसो जाता कितें कसलो त्या एका रितीचो फरक तुका दिसता उल्लेख करचे तसलो? ना, हांवें सांगचें जाल्यार आदल्या संगीतकारांक चड सोंसणीकाय आसतली. कित्याक म्हळ्यार आदीं हर एक सोबाण, आतां हर एक हॉलांनी टायमींग आसा. ह्या आमच्या सरकाराची एक रुल्स आसा 10:30 वरां भितर खंयची कार्य संपाची. तशें जाल्ल्यान आतांच्या कलाकारांक चड तातूंत पुरासाण भोगची असली गजाल ना. पूण आमच्या त्या काळार थोड्या वर्सां पयलें आमी फांत्या मुशेर एका मटवांत या खंयच्या हॉलांनी आमी आसाचें पडटालें. त्या जाल्यार चड सोंसणीकाय जाय आसली. पूण आतां बरे संगीतकार आसात. बरे संगीतकार आतां आमच्या कोंकणीन जावन दी या हेर भासांनी जावन संगीतकार बरे आसात. आनी आमी केदाळे काण घेताना आमच्या संगीत नव्या बरी काण घेताना थंयल्या सोंसणीकाय आसल्यांक काण घेवचें. बरें.
ना सोसणीक काण गेल्यार तुमची सोसणीक बरें तुवें लगभग 600 पदां घडल्यां कंपोज केलें त्या मदें तुका पसंदीचें पद खंयचें सात जाल्यार तुवें आतां पसंद करच्या एक पदाच्यो एक दोन वळी आमकां गायन करून दाखोव्यात की खंडीत म्हज्या मोगाचें हें गीत गायता वर्त्या संभ्रमान कोंकणी माये करून मान म्हजी भास ती महान म्हाका तिचेर अभिमान कोंकणी भाशेन गायताना हांव बागता म्हजी थान कोंकणी ही कोंकणी कोंकणी ही कोंकणी साकरीच्या किसड मोवा प्रासी गोड कोंकणी ही कोंकणी भोव वापरपाचें हें पद तुका चड समाधान आनी तृप्ती दिल्लें म्हाका कोंकणी खातीर हांव घडल्यान म्हाका कोंकणीचो चड मोग आनी चड अभिमानी हांव न्हय भोव बरें प्रस्तुत काळार तुका बरवशान दिसचो कलाकार आसा तर कोण जावं तो गावपी जावं तो नाटकीस्त जावं तो संगीतकार वा हेर खंयच्याय रितीन तुज्या मुखार एक दिश्टीक दिसचो बरवशाचो कलाकार आसा तर कोण ह्या विशीं हांव कोणाचें नांव उल्लेख करिना कित्याक म्हळ्यार आतांच्या काळार आमचे कोंकणी कले खातीर साहित्यान जावं दी संगीत रंगान जावं दी वावुरचे इतले बोटांनी मेस्ता इतले आसात आनी तसल्या वेळार ह्या दिशेन कोण चड मेहनत काडटा या प्रयत्न करता तांकां सर्वांक हांव शाबासकी पाठयता न्हय भोव बरें निमाणें आमच्या प्रेक्षकांनो विक्षकांनो आमची माती आमची मनशां आयच्या ह्या प्रसंगांत बहुमुखी प्रतिभावंत कोंकण कलाश्री बिरुदांकीत क्लॉड डिसोजा सोवें जायतीं सवालां विचारल्यांत ताच्या जिणयेची आनी देण्याची वळख आनी जळख तुमच्या मुखार ह्या पडद्यार सादर करचें एक प्रयत्न आमी केला हांगासर आमी समजूंक जाय अशी जायत्यो गजाली आसात पूण आज काल आमी चिंतेची जाल्ली एक प्रधान संगत आसा आमच्या भुरग्यांक आमी देण्यानी फुलोवंक आशेतां गिटारांक घेजय गायन करी जय उलोवपी जाय जय कार्यनिर्वाहन करी जय असली आशा अपेक्षित हांव पूण वाडोवन येत आसतना खंयसरगी निराशेची प्रतिक्रिया मेळटा तांची देणी सादर करता आसतना पत्रांनी जावं दी उतरांनी जावं दी प्रशंसा मेळच्या प्रास टिका एका रितीचे तिरस्कार असल्याक लागून आज कले थंय वोड उणीशी दिसता कोण आसात तांचे विशयांत पोकळेपण वा नातल्ली बडाय फेसबूक आनी इतर संगतींनी आमी दिवन तांकां फुलोवंक पळयता भोवमोगाच्या न्हू वास्तवीक गजाल कळीत आसून नैज संगतीक समजून देण्यांक फावो तो मान आनी पुरस्कार आमी दिल्यार मात्र खरे देण्यावंत आमच्या समोर परजळटले आनी उजळटले हो बरवसो आमच्या सोवें आसा आसता क्लॉड डिसोजा आमच्या विक्षका सोवें तुज्या काळजा मनांतलीं बोगणां कितेंय सांगूंक आसात तर तुवें आतां सांगी येता म्हज्या संगीत क्षेत्रांत ह्या पैणाचेर म्हाका म्हज्या पयल्या संगीत कार्यांत हांव न्हू म्हाका पाठिंबो दिल्लो म्हजो पाठीचो कोणूच म्हणीत जॉस्विन पिंटो जोवी वय हांव ताका केदाळाय आभारी जावन आसा बरें सदांच म्हजे संगी आसता म्हज्या हर एक कार्यांनी तो म्हाका सांगात दिवनूच आसा ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा भोव बरें तशेंच रेबी बेस कुटाम मिनाबाई आनी तांचे कुटाम तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा भोव बरें आनी सर्व हांव कोंकणी आयकोप्यांक उलो दितां की कोंकणीचो मोग करा भुरग्यांक कोंकणी शिकया कोंकणी कलेक प्रोत्साह दिया जय कोंकणी भोव बरें क्लॉड डिसोजा तुजो अमूल्य वेळ आमची माती आमची मनशां ह्या कार्याद्वारे आमकां दिल्ल्याक तुज्या जिविताची सतां आमच्या सुमेर ओसाण जायत्यांक प्रेरण तुवें दिल्ल्या खातीर तुजो आभार मानता तुज्या मुखल्या वावराक जैत मागता तुका आनी तुज्या कुटुंबा जिणयेक सर बरें आशेतां आनी मागता तुका देव बरें करूं भोवमोगाच्या विक्षकांनो तुजी फाटली जिणी नियाळण तुका देंवय नाका तुज्या भविश्या विशीं लेखावर्तें चिंतून भिरांत रसी नाका जियेताय तर जिये ह्या घडये तुजो हांसो पळोवंक हांव अत्रेगान आसां हें उतार खंय सर्गी वाचल्लें खंयच्याय एका कलाकारान सांगल्लें आज हांव उल्लेख करतां
आज जिविताची कोटसाणच साकोन गोडसाण ना अशें जियोवची जायतीं मनशां आसात. कला जावं दी, संगीत जावं दी, नाटक जावं दी, असल्याचें गणने ना अशें आपल्याच संवसारार आपलीच विराराय व्हड करून टीव्हीची चॅनलां मात्र पळोवन जियोवची जायतीं आसात. कलेचे जायते हेर प्रकार आसात. दादोसकाय दिवची जायतीं माध्यमां आसात, जायत्यो गजाली आसात. त्या दिशेन आमी जियोवन हो संवसार रंगीन म्हूण दाखोवंक एक प्रयत्न करया. आमच्या जिविताची गोडसाण निजायके साकया हो उलो हांव तुमकां दितां. मोगाच्यानो, मुखल्या प्रसंगांत आमी परत मेळया. तवळवारेक हांव तुमकां सर विक्षकांक सर बरें मागतां, सर यशस्वी आशेतां, तुमचें सदांच बरें जावं अशें मागतां आनी परत आमी मेळया. आमची माती, आमची मनशां ह्या कार्याक फुडल्या हप्त्यांत फुडल्या मनशां सुवें नवीं सवालां घेवन ताच्या काळजा मनांतलीं बोगणां तुमच्या मुखार सादर करच्याक. सोमेस्त विक्षकांक देव बरें करूं.